देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेचेर जर तर आमी नदर घाल्यार जेजू पवित्र आत्म्यान थंय संतोशान बरोवन म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या दन्या जाणटे आनी बुदवंत हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. ही कोण ती ल्हानां? जेजू क्रिस्ताचेर कोणें विश्वास दवरला. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो मुज्या पातका पासत. हांवें पातकांत सुटोवन त्या मरणांत सुटोवन जिविताक हांवें येवच्या पासत ह्या पासत कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला. तांकां मात्र ती ल्हान कोणें पुरा अशेलो विश्वास दवरला. प्रत्येक रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ता थंय आसा ती सगळीं आत्मीक आशिर्वादां आमकां अनुभव करूंक जाता. जेजू क्रिस्ता थंय देवान आमकां पयल्या रितीन विंचला. हें एक विंचोवणें, देवाचें विंचोवणें. म्हाका विंचयल्लें देवान केदाळा. हो संवसार रचच्या आदींच जेजू क्रिस्ता थंय म्हाका देवाचो भुरगो केला. देवाचो हांव पूत जाला. आनी प्रत्येक रितीन जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणा मुखांत म्हाका पातकाचें बोगसाणें मेळ्ळें. सोडवण मेळ्ळ्या. ही सगळीं मोगाच्या भाव भयणीनो गुटां, सर्गींची राजाची गुटां तूं जाणा जाताय. आनी ही सगळीं जर तर तूं गुटां जाणा जाताय जाल्यार न्ही जावन तुजे तितलो एक संतोशान भरलेलो, तुजे तितलो एक समाधानाचो मनीस ह्या संवसारांत थंय मेळचो ना. पूण ही कशीं गुटां आज आमकां समजयत. शुभ वार्ते म्हरी फातर मात्र ही शुभ वार्तांतून चड आनी चड जाणा जाता. फकत आमी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचल्यार पयल्या अध्यायांत 13व्या वाक्यांत हेर जातीच्यांनी म्हळ्यार सताचो संदेश तुमकां तार आडान आयिल्ली शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं तुमकां काय मेळटा. पवित्र आत्मा. आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवाची योजना, देवाचे उद्देश, देवाचे गुट हो देवाचो पवित्र आत्मो शिवाय हेर कोणूच येना. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आमकांच सोम्याक जर तर सोडून दिता जाल्यार सर्गींच्या राजाचे आमकां गुट जाणा जावंक जाता. पूण ह्या संवसाराच्या जाणट्यांक, बुदवंतांक ते दिसना. कित्याक म्हळ्यार तांची कठिणाई कारण, तांचो अहंकार कारण. देखून आज इतल्या जाणांक आत्मीक आशिर्वाद अनुभव करूंक जायना. संवसाराचे तांकां आशिर्वाद अनुभव करयत. देवाचो मोग तांकां अनुभव करूंक जायना. जेजू क्रिस्ताचो मोग तांकां अनुभव करूंक जायना. कारण म्हळ्यार तांणी ल्हान जायचे. ल्हान म्हळ्यार काल्तीं जायचें. जेजूच्या उतराक काल जायचें. फकत जेजू सांगता जुवांवाच्या 8व्या अध्यायांत 31व्या वाक्यांत तो सांगता, आपणाक सतमून पेल्यांक तो सांगता, जर तर म्हजी उतरां आयकून त्या प्रकार चलतात, तांकां तीय म्हजी खऱ्या फाट लावल्यार. आनी तीं सत जाणां जातालीं. सत खंयच्या विशयान? जेजू विशयान तीं जाणां जातालीं. आनी सत तांकां सुटका दिताले. म्हळ्यार सर्गीच्या त्या एक राजा विशयान तीं जाणां जातालीं. आनी तांकां न्ही जावन सत सुटका दिताले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ही एक सर्गीच्या राजाची गुट अनुभव करूंक, ते गुट आमी जाणा जावन सोम्या कडेन आमी मागया मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या पासत मागया. आमेन.